वो जो धर्म बताल और बहन की ते चौकट आकाट आणि बदल एक किसी ताकाना ते बारे ते वर्णन किसी रहते तार रूपनी पैंट्स नंदे किसी इरताल या पैंट्स बारे ते కొంత మీకు వివరణ ఇవ్వాలి ప్రయత్నకీక ಈಗ ಸಮುದ್ರ ದೀಕ್ಷಾ ತಗವಾತ್ಯಾರ ದೀಕ್ಷಾ ಪರಲು गोदाड बापू आगे दिलसी मंदिर रोज के रोजाड ಈಗ बस में कुछ फोन बनता हूं जो ना का थाट के फोन कौन वाले नी के बाइक ने के फोन को मनता है के हां इराड फोन समुद्र कण मनता है मनता फोन मनता फोन गने 1000 ता मंदार फोन गने 10,000 ता मदानो फोन गने 50,000 ता फोन मनता फोन समुद्र यूज किंतात फोन समुद्र यूज किंतात फोन येतात ततात ಮತ್ತೆ ಫೋನ್ ದು 4 ಗೋಷ್ಠಿಗೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಅಂತ ಫೋನ್ ದು ಬದಲ 4 ಗೋಷ್ಠಿಗೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಅಂತ ಫೋನ್ ತಾಕ नहीं ರೀತಿಗೆ ತಾನ್ पहिले ಚಾರ್ಜಿಂಗ್ केलागंत केलागो चार्जिंग केलागंत मला तान बैलेंस पाहिजे बैलेंस के सिम होते के काटो मला तान टावर पाहिजे आणि बदल पाहिजे टावर आणि मला रेंज नका बदलागंत तू नालो ಮತ್ತೆ के फोन में करेक्ट ताकंत जरा तुम नालू सिलो होते के टल उंदीचर काम कियो होते बी फोन काम कियो रेंज सिलो होते के काम कियो बैलेंस सिलो होते के काम कियो कवरेज ना सिलो होते के काम कियो हां अउंड बेरंग के टावर सिलो होते के काम कियो मी समुद्र गड फोन बनता पवित्र मास दीक्षा पीले वाते निमेटो बदल के दिन जरिते के नेड मावर बंधु गुरु बंधु किशन महाराज शिवनारा और संतादो उन्होंने बाबाले संत मत वो ना टावर तक वाती भगवतराव साहब ना आने बेरंग के किशन महाराज ना टावर तक वाती मिनट समुद्र वाती सिले कंका दोस्त टावर तक वाता बेके समुद्र वाती टावर तक वाती मत्ताना टावर ता नालू कायदने के ताक सेर मानते बच्चे ताकंते उदी महीना बच्चे ताकंते तो उदी महीना ताकंते इनके नहीं का बैलेंस मानता इनके रेंज ना का मानते इनके में टावर मानता हाँ नोटे चार्जिंग गिर मानता महान मानता नहीं जरूरत है के बंटी जो नेट दीक्षे येते नीक चार्जिंग आंता चार्जिंग बंद चार्जिंग आंता भगवंतना जंगोलिंगोण नामने चार्जिंग आंता बंद चार्जिंग आंता जंगोलिंगोण भगवंतना नामने चार्जिंग आंता सक्रे पोड़दरे जय हर जंगो जय हर लिंगो आरती पंकारी की को जय पेरसा पेन जरे सक्रे नुल्पे दिव्य पाजारी की से चार्जिंग आंता मरला जोड़े डबू टावर कांदो डबू टावर कांदो आने मिरट कंकन दोते अस्के रेंज नगवाती बस के कंकन दोते अस्के पेंद रेंज नगवाती पूरा रेंज नगवाए मतलब पेंज रेंज नगवाती आने महीना में मीको फुल चार्जिंग अंता फुल बैलेंस मत अंता समझी काम का अंता भारत के सक्रे पाटे तेज मार 4 बजे ब्रह्म मुहूर्त मानता अत मुहूर्त ने तेदांते बायना आरती केंते शिक्षक महादेवाना पाठावार अंते आणि नामना उच्चार केंते सक्रे नुल्पे मीको बैंक बैलेंस अंता आणि मरल बदल केंते जरिते के महीने में रोन सुटी केंते रचा सुटी केंते संसार सुटी केंते समझी सुटी केंते त्यागम केंते आणि मुंदी है जंगो लिंगो ओम नमः शिवाय दो भगवंतर नाम उच्चार किसे तो संसार तो पकड़ करते संसार तो हेतु की बेट अच्छे लो बज्जल में संसार तो हेतु की बेट आस्के पर भगवान तटो टावर तो रेंज न कमान तट पेन न कमान तट तो समझी काम महीना में नांता तो महागरण पर करता भक्ति के बनता उन्हें हिंसक भक्ति बनता उन्हें अहिंसक भक्ति बनता मावर जो हनुमत बावना उन्हें नेम बदल मत नहीं जरिते के तो अहिंसा आयवा मा जगु बायनगा मा कोई धर्म तगा
అంటే రఘునాథ్ బాబుకి వేస్తున్నది యూట్యూబ్ నాక మా జాತಿ ತಗ ಹಿಂಸಸಿಲ್ಲೆ ಇದ್ರೆ ಬೇಚರ್ ಮತ್ತೆ ಅದೆಲ್ಲ ಆಸೆ ಮಾಗ ಹಿಂಸತ ಪೇನ್ ಆಸಿರ್ಮಂತ आणि अहिंसतगिरी पेन आसिर्मंತ ನಿಮೆಡು ಬಾಬೂರ್ ನಾಕು ತಂಗ್ ಮರ್ಕೊಂಡ್ ಆತ್ ಬಂದಿಡ್ ಮರ್ಕೊಂಡ್ ಆತ್ ಬಂದಿಡ್ ನಾವು ಕಡಕಡಿತ ವಿನಂತಿ ಮಂತ ಸತ್ಯ ಘಟನೆ ಬದಲಿ ಜೊತೆಗೆ ಬಗ ಅಹಿಂಸಾ ಅಂತ बघा हिंसा आतागा पेन मेकून पुण्यासाठी तो बघा अहिंसा आयो भली सीवेट नेतृत्वारा केवेट आता विराट सक्सेस आगे चोकोडा गेट या मंदा कोरिका भगवंता जगबाई पेर चले जरे आणि साक्षात व्याहत बारी जरे ते ಅದು ರೂಟನೆ ಮಾಕ ಪಾವನ ಆಯೋಗ ಇಜರ ಮಾವಾಕ ನಾಡ ರಾತು ಸಾಧ್ಯ ಇತ್ತು ಮಾವ ಜಾತಿ ದರಿದ್ರ ಮಾವ ಕಾರಣ ಬದಲಿ ಜರಿತೆಗೆ ಹುಡ್ತಾ ಮೊದಲ ಮನ ಸಾನಾನ್ ವೇರಿ ಬದಲಿ ಜರಿತೆಗೆ ಒಂದೊಂದು ಮಾವ ಮೈಪತ್ ಬಾಬು ಇತ್ತು ಮಿ ಕೈ ಪೇಡ್ಸೋ ಹೇಳಾಗಂತ ರೇಜನಗ ಮಾಡ್ ಮತ್ತೆ ಮೈನಾನಿಗೆ ಬದಲ ಮಾತಾಡಿದ್ದಕ್ಕೆ ಔಟ್ ಆಫ್ ಕವರೇಜ್ ನಗದ ಅಂತ ಔಟ್ ಆಫ್ ಕವರೇಜ್ ನ ಸತ್ಯ ಕಾದು ನೀವು ಅಸಾಧ್ಯ ಸುಟ್ಟೆ ಮಾಂತ ಮತ್ತೆ ಒಂದು ವರ್ಷಾಲು ಕೆಂತಿಡ್ ಬಿಳಿ ಮುಂಟಿಡ್ ಕಲ್ಕೊಂಡಿಡ್ ದಿಗನ ಕೆಂತಿಡ್ ಮರ್ಗ ಅಂತಿಡ್ ಔಟ್ ಆಫ್ ಕಾರ್ ಮಲ್ಲ ರೇಜ್ ನಗ ವಾಯನದೆ ಜಂಗುಬಾಯಿನ ಸೂತ್ರ ಅಂತ ನೆಟ್ಟಾಕ ಜಂಗುಬಾಯಿನ ಸೂತ್ರ ಬದಲ್ ಮಂತ ಒಂದು ನಿಮಿಟ್ ಕಾಲೋನುವಾ ಈಗ ನಿಮಿಟ್ ಸಂಕಲ್ಪಕ್ಕೆ ಉಂಟು ಬಸ್ಗೆ ಕಾಕಂದು ಅಂದ್ರೆ ಅಷ್ಟೇ ಚೊಕೊಡ ಹಾಕಿಡಿದ್ ನಾವು ವಚನ ಅಂತ ಕಲ್ಲು ಉಂಟಿ ನೀವು ಬತ್ತೈ ಚೊಕೊಡಾಯೋ ಚೊಕೊಡಾಯೋ ನೆಡುವೆ ಬರ್ಬದಾಗ ಕಾರಣ ಮತ್ ನಿಶ್ಯ ಕಲ್ಲುನುವಾ ಪ್ರಯತ್ನ ಕಿ ಮಾಡ್ ನಿಮೆಟೋನ್ ಮಾಡ್ ಕರುಮನೋರ್ಕು ನೋಮ ಉಂಡ ಸೇಮ್ ಮಾಡ್ ಕಲ್ಲುದು ಮಾಡ್ ಉಂದಿ ಬದ್ದೆಗಿರ್ ಪೇನ್ ಕಿಕೆಟ್ ए नारळे पेन ननगिर पडपर आंदोलन रण बकरना पेन किंदु बस्तिना गगनत बाबना कृपा आता 40 साल 60 साल का तो ना 66 ರು ಮಾರ್ತಕ ನಮ್ಮ ಇಂಗೆ ಬಗನೆ ಹಿಂಸಕಿ ಯೋಗ್ಯ ಆನಂದನೆ ಮಂತೋ ಜಂಗುಬಾಯಿನ ಕೃಪಾ ನನಗಿರ್ ಪಡಪ ಆಂದೋलन ಜಂಗುಬಾಯಿನ ದೀಕ್ಷಾ ನಮ್ಮ ಜನ್ಮತೈ ದೀಕ್ಷಾ ಬೇಕು ಅಂತ 10 ಮಿನಿಟ್ ಗೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಕಿಂಟು ರಣಮೋಡು ಕಾರಣ ಐಟಮ್ಸ್ ಮಾಂತ ಒಂದು ಲಪ್ಪಂಗಿ ವಡ್ಕವಾ ಒಂದು ಚಿನಲ್ಗಿ ಕೀವಾ ಒಂದು ಪೇಕಿನ್ ಪೀಸಸ್ ಬನ್ವಾ ಪೇಕಿನ್ ಕಾಂಡ್ರಿಪನ್ ಪೀಸಸ್ ಬನ್ವಾ ಇವು ಸಂತಿ ಮಹಾಗ ಜರ್ಕಂತ महाग बदल मत षटविकार बनता और तो बदल नहीं बनता काम बनता क्रोध बनता लोभ बनता दंभ बनता अहंकार बनता तू समझे माँ को परिचय किंता आणि माग रजोगुण बनता तमोगुण सत्वगुण मूल गुणक बनता अवेले चालू बनता आणि 10 इंद्रिय बनता शिव कर्मेंद्रिय बनता शिव ज्ञानेंद्रिय बनता आणि बेरे की येडू पटक बनता येडू मुठा बनता ಅದೆಲ್ಲ ಆಸೆ ಜಗಬಾಯಿನ ಬದಲಿದ್ದಕ್ಕೆ येडू मुठा महाकर ओ येडू मुठा म्हणता का येडू पेन म्हणता आणि जगबायागा मेडसी म्हणता आणि श्री शंभू महादेवाला करी चोडी गेन म्हणतो बगर लक्षिल्लो श्री शंभू महादेव स्वयंभू ಒಂದು ಸ್ವಯಂಭೂ ಬಾರಿ ಜರಿತಡಿ ಜರಿತೆ ಒಂದು ಜನ್ಮಸಿಲ್ಲೆ ಒಂದು ಮರಣಗಿರಿಸಿಲ್ಲೆ ಒಂದು ಅಸ್ಕೆಗಿರ್ ಮತ್ತೋರ್ ಇಂಕೆಗಿರ್ ಮತ್ತೋರ್ ಮುನ್ನೆಗಿರ್ ಮತ್ತೋರ್ आणि ಈಗ ರಂಡೆ ಬಂತ ಒಂದು ಜಗ್ ಮಂತ आणि ಒಂದು ಜಗನ್ ತಾಕಸಿ ಮಾಲ್ಕಲ್ ಮಂತೋ आणि ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥಾ ಮಂತ नाडल व्यवस्था बांध म्हणता मानल कुर्तरस्के होती व्यवस्था आता जाती तर होती भागल का आता काही लोक ख्रिश्चन आते उरपियन तयार केते काही लोक हिंदू आते उरपियन तयार केते काही लोक सिख आते उरपियन तयार केते बोणावर व्यवस्था किसी इरते आणि बोणावर नेकी केते दाने दान रोपक्री मावा आदिवासी रोपक्री बोंडी धर्मात होती व्यवस्था आता ಅದು ವ್ಯವಸ್ಥಿತ ಕಾರ್ಯಗಳು ಮಾವ ಪಾಂಡಿಕ ಬರ್ಲಿಂಗ ಮಾಗ सुव्यवस्था की तो मते बस के महाग मिस्टेक जगता ನಾನು ಅರ್ಜು ಸ್ವಾಮಿ ಅಂತ ಕೈ ಚರಿತ್ರ ವಾಚಕಿ ವಸೋಜಿ ಮಾಪನ್ ಮಾಡ ಭೂಲಿ ಮಾತಾಡ ಅದೆಲ್ಲ ಸೇ ಬರಟಿಗೆ ರಾಂಗ್ ರೂಟ್ ನಾಗ ಸೊಜೆ ಹಿಂಸಾ ಕೇಸೆ ನೋಡ್ ಪಾಪ ನಾಗ ಸೊಜೆ ಪಾಪ ಭೋಗಿ ಮಾಡಲ್ ಕಾರಣ ಮಧ್ಯ ಆ ನೋಡಂದಿ ಬದಲಿ ಜರಿದೆಗೆ ಲಪಂಗಿ ಮಾಡಕ ಪ್ರಯತ್ನ ಕಿಲ್ಲ ಇವರು ಅಡ್ಮುದ್ ಗೋಷ್ಠಿ ನಿಮಟು ರೇಂಜ್ನ ಬಾರಿ ಸೊದ್ದೆಕ್ತಾರೆ ಪೀಸಿ ತಾಕಾಡ್ ಉದೆತೆ ಹಿಂಸಾ ಕೈ ಮಾಡ್ ಉದೆತೆ ಕಾಲೂನು ಮಾಡ್ ಉದೆತೆ ಲಪಂಗಿ ಮಾಡಕ್ ಮಾಡ್ आणि प्रेम से प्रेम येतात नोडोनी बदली जरितेके पितृदेव भव मातृदेव भव अतिथी देव भव जरिते मी भयगिर पेने मी भावलगिर पेने मी बायको गिरे तान रूपगिर मनवर शक्ति ಅದೆಲ್ಲ ಆಸೆ ಬಾಯ್ಕೋನ್ ಬದಲಿ ಜರಿತೆಕೆ ಭೋಜೇಶು ಮಾತಾ ಅದು ನೀಕುನು ಜೇವನ್ ಮಾಡಿಕಿನಿಕ ಅವಲ ಅಂತ ನೀವು ಕಾರ್ಯಕ್ಕಿನಿಕ ದಾಸಿಯ ಅಂತ ನೀಗ ಪಲಕನಾಗ ವರ್ಣಕ್ಕೆ ನಾದು ರಂಬಲ ಅಂತ आणि मरणी आडली पजा मला ताना माव संबंध बताय मनो अदगिर निकुन पेने ಅದೆಲ್ಲ ಆಸೆ ಮಾವ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಭಯಚೋಕಡ ಮತ್ತ ಮಹಾಕ ಬದಲಿದ್ದ ಜರಿತೆಕೆ ಮಾವ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕೃತಿಗ पेपी हरी म्हणजे पेपी गिरे भगवंतले पेरी हरी आजी हरी काको हरी समजून पण हरी त्या पेरी हरे पेपी हरे दादा हरे तंगी हरे मग मी रोप पेरक नाव सुमान दक्षिले विचार केव
मीरू बकरी मनोर पेन नाव सुमंता जंगबाई नाव सुमंता श्री शंभू महादेव नाव सुमंता मत कोण बारी कारी वडी जेते माका सिकटी बुद्धि मंता माका आज्ञा निंచి मंता ಈ ಆಜ್ಞಾಂತರ ಮಾಡ ವೇಡಿಚಿತ ಜೀವ ಸಮೋಣ ಜನ್ಮ ಖರಲ್ ಪೇಂದ ಒಡಕಿವಾಯೋ ಅದೆಲ್ಲಾಸಿ ಖರಲ್ ಪೇ ಸತ್ಯ ಪೇಂದೆ ದಾಯನ ಜರಿತಿ ಮಿರಟಿ ಮಂದಿ ಪಿಸಿ ಜನ್ಮದ ದೀಕ್ಷೆ ಏತ್ಕೆ ಬಿವ ಸಂಸಾರ ತಕ ಬತಾಯಿ ಕमी वायो मी बदे उन्नति वायवा व जंगबाई श्री शंभू महादेव निर्वोन सुखे सुख से नोर दया क्षमा शांति आग भगवंत नमस्ते बोनरोन दया मंदर क्षमा मंदर शांति मंदर आद्रोन भगवंत नमस्ते ಅಂತ ಭದ್ರಂಜರಾವ್ ಮಂದರ ದಾನು ಆದ್ರೋನ್ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಟೀಕೆ ಮಾಯೋ ಅದೆಲ್ಲಾಸೆ ನೀಗ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಟೀಕೆ ಮಾಯನ ನೀಕು ಸರಸ್ವತಿ ನೀಕು ಪ್ರಾಪ್ತಿ ಆಯನ समधी प्राप्ति आने जरिते निको समधी आता जगबाई शिवता अंत ताकत मानता श्री शंभू महादेव बदल की तर जरिते बद पेन तो बदल शक्ति शिवला सीतो बोना धर्म तो ख्रिश्चन मानतो यस प्रभु माने मानते मुस्लिम मानते और मोहम्मद प्रवक्ता माने मानते सिखों मानते गुरु गोविंद माने मानता आणि मराठीकर श्री शंभू महादेवान आणि बेरे जगन रायताळ माने मा धर्म जताना नेकी नियम सबते सिस्टमॅटिक कीते बका मिसा आता काढके खुदी गोष्ट विचार केवटो काचारगड म्हणता मा धर्म तयार आता काचारगड नेंडगिरे आका बत्ताई कीय आका बेल फुल हायके ಅಂತ ನಾರಾಯಣ ವಾ ಅಂತ ಅದ ಮೊದಲ ಜಾಗದಾಗ ಹಿಂಸಸಿಲ್ಲಿ ಆಗ ಜಂಬುಬಾಯಿ ತಯಾರ ಆತ ಅದೇ ಮಹಾಕ ಹೊಂದಿದಾಗ ವಾನೆಗೆ ಸಮತಿ ನಷ್ಟ ಆತ ಆಗ ಸಮದಿತ ಚಿರ್ತೆ ಹಿಂಸಕೀತೆ ತನ್ನ ನೆತುರ್ಪಾರ ಕೀತೆ ಸಿಲ್ಯಾವ್ ಕೀತೆ ಅದೆಲ್ಲಾಸೆ आता ಜಾಗದಾಗ ಮಗ ಭಗವಂತರಾವ್ ಸಾಪ್ ಜರಿತ ನಾನು ವಾಯ್ ಮಾತ್ರ ನನ್ನ बका नेतृत्वार आताक दाकेट निय पुण्य कमी आता निर दीक्षे पिंजटके नेतृत्वुडविके का पुण्य तका साठवान बनो कमी ಅಂತ ಬಾರಿ ಅಂತದಕ್ಕೆ ಮಾವ ಕೊಂಚಿ नेतृत्वरार ಅಂತ ಅಸ್ಕೆ ಪಾಪಿನ ಮಾಕೊ ಚುಟ್ಟ ಅಂತ ಇಂಜಿರೆ नेतृत्वराची पेन कीमत आणि व्याहतन की दुधी गोष्टी बिरड जन्म में पेन कीमतो ಮತ್ತೆ बकन कोरपोरी सीमट बकन बताय सीमट बकन हेरे सीवल जरूर बारी जरिते नंगने मावर महिपत पापु की प्रकृति भगवंतನ चीज मग अव समझे भगवंतನ आयो मई अवगिर भगवंतनागे निम तिंतेगे तिंटो बारी तिंते मीकु नमट अड्डा आयो नंगने मा अर्थ साबितो महाराज माको बंद किंते नोट बंद कियो मा हक्सिले मीक बंद कीवा ಮತ್ತೆ ಪೇನ್ ಪೋರ कीवा ಒಂದು गोष्टीतोनु फकत किरा अरे पेन किसर बट सुखिया के मावा जवान वचन मीकु फेलाना आयो बारी जरिते जगबाई आता सिंग नाडल जगबायन गुరించి ಹೇಳ್ತಾರೆ ನೋಡೋದಿ ಬದಲಿದಕ್ಕೆ ಮಾವ जो हिस्ट्री म्हणता ನಾವೊಂದು ವಿನಂತಿ म्हणता ಮಾವರು जो संस्था मालकोन क्या हिस्ट्री तो काटिरोದು यूनियन के वीरा समझिरोದು ग्रुप किसे वीरा यूट्यूब नागा महीना तो जो मावन चरित्र म्हणता इवेनगा पार्सल के उंटो म्हणजे उरकून खरे मानता समझिरकंड फोट मानता आणि उडोदी बदल मावा जरितेके मरड पेनो नेतुरपारा केला करते मावरिते दुसरों데 विनंती बतालिते कोणती ग्रुप आसे रक्तदान शिबिर केंटो मी कांडीरा रक्तदान सेंटो आणि मावरेके रक्तहीनते आश्रम मानते राहतो नेतुर सीके उन जीव बचमायर चोकोटाकी वो श्री शंभू महादेव जगन रायताळ की आशीर्वाद सेलो इदिंचा काम कीवली चोकोटान केंटो आणि ओडे बदली जरितेके महिपत बापू नवदे सूर्यवंशी महाकाल रणतीर्थ मानते मावरे पेदक मानते मावरे रावण वंशी पंदरवे अंते सूर्यवंशी करेक्ट आलो మా బావల్గిరి ఎంతో మన సూర్యవంశీ జరితే దాని భీమనగర్ చరిత్ర అంతా ఇంకా సూర్యనగర్ చరిత్ర అంతా మొమ్మటికి తిక్కమక్కతగా డైనమతగా అంతా ನಾವು ಸೂರ್ಯವಂಶಿಗೆ ರಾವಣ ವಂಶಿನ ವಾಲ್ ಅವರು ಮಹಾಕನಿವೆ ಅಂತೆ ರಾವಣ ವಂಶಿ ಸೂರ್ಯವಂಶಿನ ವಾಲ್ ಮರಾಠ ಮಾವ ತೆಲಂಗಾಣದಾಗ ಖಟೆ ಚೋಟು ಸೂರ್ಯವಂಶಿನ ವಾಲ್ ನಮಟ್ ಇದೊಂದಿ ಅನೋಡೋದಿ ಬದಲ प्रकृति बदल जरिते कि बस के भगवंत रात की प्रकृति तैयार की तो पंचभूताल तैयार की तो वडी तैयार की तो ಏರ್ ತಯಾರ್ ಕಿतो ತಳಮಿ ತಯಾರ್ ಕಿतो ಭೂಮಿ ತಯಾರ್ ಕಿतो ಆಬಾ ತಯಾರ್ ಕಿतो ಅದೇ ಪಂಚಭೂತ ಮಾರೋ ಬಗಿರ್ಮಂತ ಮಾಗ ತಳಮಿ ಮಂತ ಇಂಜರೆ ತಿಂತದ ನೀಕ ಪಿಂಡಿ ಅಂತ ಮಾಗ ವಡಿ ಮಂತ ಮಾಗ ವಡಿಗಿರಿ ಮಂತ ಮಾಗ ಅಗ್ನಿಗಿರಿ ಮಂತ ಮಾಗ ಆಕಾಶಗಿರಿ ಮಂತ ಮಾಗ ಬೊಕ್ಕ ಸಾವಿ ಬರ್ತದ ಅಂತ ಧರ್ತುರಿತ ಆತ ಅದೆಲ್ಲಾಸಿ जलगिरी मानता शिव तत्व मारुको मानता आणि मारुको बरोबर विराजमान अशी बरोबर भगवंतान मानतो ओर मनात वेरी म्हणतो मनात जानेटी ओर महागडात प्रसिद्ध आलो असके माकून कटोड पूर्ण रेहचिरांते आणि समजुकडे फोन किंते ते आतोर मालकाल मारुको मानतो ओर नाकीಗೆ ಹಾಲಿ ಕಿಂತೋ ಡೋಲಿ ಕಿಂತೋ ವಟು ಸಿಂತೋ ಕವು ಸಿಂತೋ ಏದು ಸಿಂತೋ ನಾವು ಕಾಪ್ ಸಮದಿ ಕಿವ ಓರೆ ಶ್ರೀ ಶಂಭು ಮಹಾದೇವಲ ಅದು ಓಣ ಧ್ಯಾನ ಕಿಗೆ ಚೊಕೊಡಾಕೆ ಅದೆಲ್ಲಾಸಿ ನಗಡ ತುರುಜು ಮಹಾರಾಜನಾಗಿರುವೆ ಅಂತರಿಗೆ ध्यान कियाना प्रभु मंदे पियाना
श्री शंभुना हेतु किया ना ध्यान किया ना प्रभु मंदे पिया ना वो श्री शंभू आणि शंभूबेन रायताडू मिरटू मान्य माम टेजरे महिपत बाबन आरोडते गोष्टी प्रकृतिगे करेक्ट यादो मर बगन जीव हिंसक इवा आणि मर सूर्यवंशी मल्लोड मावरू अर्जुन सार्थ बदल జరిగే రాజ్యాంగం నిజరే రాజ్యాంగం గురించి వేతో మాకు నదులు వేరే రాజ్యాంగం గురించి మా సమాజనగా మా మేధావుల గురించి అచ్చ చరిత్రత ఏర్పాటుకి వసోజే ఉంది రాజ్యాంగం తచ్చే మీ కాండివింకి మధ్య నమట ఆత తింతేర నవట్ర మావా సబ్ది నెట్ బోర్డ్ ఢిల్లో ఆత నిరట్ రాజ్యాంగం గిర కరికియాన అది పిసగతి ఆదో ಈಗ ಎರಡು ಭಾಗಕ್ಕೆ ಮಂತ ಒಂದು ಆಸ್ಥಾನ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥಾದಾಗ ಪಿಸಗತಿ ಮಂತ ಚಟ್ಟಾತ್ಮಂತ ಪೇಂತ್ ಮಂತ ಮತ್ತೆ ಪೇಂದುನ್ ಯಾದಿకి वाला आस्था म्हणजे पेंदಗ भेदभाव सिले पेंदुन हेतुकीले प्रति मानन हक मंत बदकिर जाति मंत नुटी ओन पद्धति ओन हेतुकेंतो ओन पद्धति ओन भगवंत ओन पानवा ಅಂತ आणि मावागिरे पद्धति माकुन माव जंगवेन रायतार शिक्षक महादेव माकुन मावांजो कोरिकाको तीर्चवाल पेन महाशक्ति वाले म्हणतात बोनवर धर्मातून ऊर ताकद मावागिरी माव धर्माचा रक्षण कीतेगे धर्म माव रक्षण केंता आणि मावा रोकणाग सुख शांति सेंता ಅದೆಲ್ಲ ಸೆ धर्मातून अधर्मतक वागे माय माड इजरे ಇದೊಂದೇ जो शास्त्र म्हणता आणि पेरना चरित्र म्हणता पेरना चरित्रांगिरे यूट्यूब नगा मीकुनु समजिरकुने चरित्रना परिचय कियाना आणि ओडोदी बदल जरीतेगे लास्ट नो बदल वेहतु राजशाप जरीतेगे महाका चंद्राले सूर्यलिनवलो ಇದು ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಇದು ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಅದು ಓಮುನ್ ಪೊರಡ अर्ध मातृक आणि सर्वेश्वरीवरील रणुत्पेन कादो बत्पेनांदी जरिते का अर्ध मातृक म्हणता जंबुबाई आदो संपूर्ण मंत्रवर श्री शंभू महादेवाला आदो इंजर मावा सूर्यवंश जातीतगा झेंडतगा मुंडतगा सूर्याला आणि चंद्राला म्हणतो बज्जल सूर्य चंद्राला म्हणून राज्य मराठो अमर मनकडे जरे मा वेडील का संशोधन केते आणि मा पेरसा पेंदक बदल चिन्ह म्हणता पेन म्हणता सला म्हणता मोदा म्हणता घागरा म्हणता ही म्हणता सियो मती वेडचिगिरे म्हणता दुसरो जातीगिरे तर मीवर वेले मेधावीर मध्ये वेडची बदला भगवंतना जिरे स्वयं ज्योत स्वयं प्रकाश निर्गुण निराकार मावरगिरी जगबाई निर्गुण निराकार स्वयं ज्योत स्वयं प्रकाश म्हणजे बादल म्हणता ಅದು ದಿಸ್ವಲಾಯೋ ಅದೆಲ್ಲ आत्म ज्योति नजर नहीं आती आत्मा ज्योति नजर नहीं आती ना तेल न बाती बुझना जाती आत्मा ज्योति बोले दिसवलायो तान ये नींद जरूरत सिले तन वातित जरूरत सिले अद पिलवलायो तेल न बाती बुझना जाती ना सोती न जागती अद नरक पियल माग चेतो मानता बज्जल चेतो मानता अज्जल माव कार्य ताकंता कर्म भूमि तर मर कार्य केंतरो वस्तु जल अद मला तान वोट के मायवेल बतले इधर के स्वयं ज्योत स्वयं प्रकाश ना सद्गुरुला कृपा आते के मेको नाका सोनवाल प्रयत्न केमटो दाकेट खरत पेंदुल वोट के मार्केट जन्मता सार्थक आया यू पेन को ईसर मते माको चोकड़ा अंता मत फरोसनल प्रयत्न के पापने खंडना आने जरते पुण्य तो सारे पियाना पुण्य कीते बदल आणतो पुण्यवंताला आणतो उडमने सोते के महात्माला आणतो आणि उडमने सोते के परमात्माला आणतो अचो शक्ती भीगवंत ಅದೆಲ್ಲ ಸೆ ಏವೋ ಗೋಷ್ಠಿಗೆ ಹೋಮನ ಮಾಡ್ತಾ ಉಡೋದಿ ಬದಲ್ ಮಾವರು ನಿರ್ಮಲ್ದವ್ರು ಕಿರ್ಚಂತನ್ ವೇಹತ್ತು ಮಾವ ಇतना ಜಾತಿ बदलिदवाई आदिलाबाद मानते आदिलाबाद कर्मे 8-10 रोकने खिंचायचं होते कुठं काही एरिया तक मानते हक्के मावा आशीर्वाद जिल्ह्यात 100 लोक स्वतः आणि हाने मावा निर्मल जिल्ह्यात 50 लोक तो मावरे फादर खाते इच्छुर मराठ नीचा का दीजे यारता पैसा न रोबी के पैसा का लोंग माट धनम पते लाग माट अद लक्ष्मी विहिका ताक्सी वांता ಅದೆಲ್ಲ ಸಿ परमाते परनारी माते समान इत्यादी बाईत भयन समान पर धन नरक समान दुसरों धनम नरकुंद सुराट मत धंदा आशते धर्मांतर आहे माट मी बाबोना मी जातीता इज्जत होई माट इदुंदे मिरट दया किसी बोरे वादे गए वो निमटो व्यतिरेक शक्ती वाटो बोरे फिरचन वालो ಈ ಸರಗ ಬಾಜರ್ ಬಾಜರ್ ಸತೆ कोण पूड करता पूडवर प्रयत्न केतो इन फिरचन तक आयवाल आयो माव चोकोटना धर्म मानता मागा पेन चोकोटना मानता नेकी चोकोटना मानता नियत चोकोटना मानता जाति चोकोटना कीने के मरणे चोक जाता के कारण बदल धनम ಅದೆಲ್ಲ ಸೆ धनम नाग सोन माट आणि पेन इतके वेळची आणि ओडे बदल जरीतेके नेतृपार भगवंतरी जरे मग वेस्तरिंग मावर नेतृपार आते पापा ಅಂತ जरे नेतृपार पेन की मटो आणि ओडोदी मावा मावले पुष्पराणी बदल वेता बिटाड जरीता
विटाळच्या गोष्टी म्हणजे बदल विहार जरिके बाबाना वीर्य आणि बय्यन विटाळ मा बय्यन बच्चन विटाळ आय में का जन्म फुट मक्की मा बय्यन बसकेन विटाळ वाता असके मा जन्म आय में की बसके मा बय्यन विटाळ वाता असके मा बाबाना वीर्य मा बय्यन विटाळ रडून घोडा आता 9 महीना और भगवंतन मागून पडता गेलसे समधी व्यवस्था केतो येता व्यवस्था केतो तिंडीता व्यवस्था केतो आजके माटवर काही जोड़े किसे ओम नमः शिवाय ओम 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 इजरे वोना भक्ति की बारे इज्जो नरकनल मागून बाहर करना जरे काही जोड़े किसी को विनंती केता आणि भयन गरबता बाहरी वात पजा कोहे जरे भाईमान आता आणि संसारता मागून पिसा लागता माया तक भोले माता माया चक्र तक म्हणजे पाप केलं सुरू केतात अदरलासे विटाळाचं दाही विटाळी जन्माला शुद्ध कैसा झाला सांग मध्ये जरत्या विटाळतं गोड ते बोर शुद्ध केलत्या और तोकुड़ पोरी सीधा पोरी सीने के तेरे विटाड़ सोनो आदेला से ఇది విటాడతా ಇದೆ ಅದು మా పుట్నేక సూత్కం మనంతా సాతేకి సూత్కం మనంతా ఇజర్ మటో ಸಿಯೂರೋ ಸೂತ್ಕಂ ಪಾಡ್ಗಿ ಕೇಂತಟು ಆತ ವಿಟಾಡತ ಶರೀರ ಅದು ನಾಶವಾಸಿ ತೊನ್ವಲ ಅದು ಏನ್ ಪಜೆ ಧನವಾಯೋ ದೌಲತ್ವಾಯೋ ಬದೈವಾಯೋ ಒಂದು ಬದ ಜಗವಾಯಿನ ನಾಮ ಮಂದಾರ್ ಸಂಸಾರದಾಗ ಸುಖಿ ಮನವಲ್ ಮಂದಾರ್ ಇವು ಪೇಂಟ್ ಕೊರ್ಪಿಸಿ ತಾಕಾಟ್ ಆಡಿ ಬೆರೇಕೆ ಒಂದು ಗೋಷ್ಠಿ ಲಾಸ್ಟ್ ವಿ ಅಂತಲ್ಕೆ बायको आयवाल पेन प्राप्त आली रड गोष्टी बारतो ती उदाहरण सीसी मला जो वेहवाल गोष्टी का बारीते का टाइम मात्र वाता बायको आयवाल आणि पेन माग प्राप्त आली रड गोष्टी ते ओरो आडमाडसो मते के कोण भय बावाल मते बायको मता बदलाते जरे के भय बाबाल बायको मने के ओनो बाबाल टुटुकने मारतो करुणा वाता टुटुकने मारतो मारते को राडा लागतो बाबा गो नन बोन बाबा इनके नन बोन बाबा इंजरिके मा वेडितून दात 10,000 कोडे वाते नाक बाबा निवरा नन मंतन के बाबा दात मा बाबा रोज लड्डू सींदर नमट के सींतो के वेनो 10-20 लड्डू वाया लागता खुशी आतर मा बाबा बरोबर सो सोने मते 10-20 लड्डू वांता गे मने चिकन गुन हेवाता मातर गिरावटा आता बेओ रोज नाकुन गरम पाली सेवड्या के नन भदेन भाई इनको वो ये राडते 10 मात्र एक वाता नाकुन भाई एनविरा नमट सेवड्या अंत रोज सेवड्या वाया लागता लड्डू वाया मने के ಒಂದು ಹಾರ್ಟ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ವಾತಾನೆ ಬಾಯ್ ಕೊಯ್ ಮಾರ್ತಾ ಹಿಂಗೇನ್ ಸ್ವಲ್ಪ ನನ್ನ ಬದನ್ ಬಾಯ್ ಕನ್ಕೋ ಭಯ್ಯೆ ಬದೆ ವಾಯರ್ ಬಾಯ್ ಕೊಯ್ಲೆ ಬದೆ ವಾಯರ್ ಬದಲ್ ಬಾಯ್ ಕೊಯ್ಲೆ ನಾಕನ್ ಬಾಯ್ टीसी पाय पड़े जर बाय को जरिते के ಅದೆಲ್ಲ ಸಿ ಬಾಯ್ को आया न जरिते के सोयरी किया लागंತ ಕಂಕಂದು ಹಲಾಗಂತ ಕಾರ್ಯ ಕಿಯಲಾಗಂತ ಕುತ್ತಗು ಕುಸಿಯಲಾಗಂತ ಮತ್ತೊಬ್ಬಂ ಕಿಯಲಾಗಂತ खपखपुर तालन हाक्सिदा जोनाम हिरेक हफ्ती केलागंत आणि वना खालदुन का रक्कने जारागंत कैदुन काय तिरुसियलागंत और सियुंग चोट तिरुसियतो मत जन्म में तिरुसियता बदु भाई मरण ताना वेसुडिता मानता मावा ताकसियो महिला मंडला वेले शक्ति मत जग मातला ಅದೆಲ್ಲಾಸೆ ಜಗ ಮಾತಲ್ಲಿ ಶ್ರೀಶಂಭು ಮಹಾದೇವ मराठो ओंदी माते रोंचो पडता का नडा प्रेम के रोंचो पडता का म्हणजे ते प्रेम मनाला बयन पुरो प्रेम बावर पुरो समजे पुरो प्रेम येतात मिनटो आगावना सुटी किसी चोकोड वागे आचार उचार चोकोड दिनवाल तिंडी सात्विक आहार ते राजस तामस मूल प्रकार आहार मानता जैसा न वैसा मन ಇದು ಮನಗಿರ್ ಮಾವ ಬಾಕಿ ಮಾವ ಕಾರಣ ಮನವೇ ಅದು ಅದೆಲ್ಲ से पेन जो माकुल प्राप्त आया ने जते दीक्षा किया मिक जो पेन प्राप्त आया ना पेन द मिकुन फायदा बदला दो दीक्षा तका हिंसा कटो लपकी कटो चोरी कटो मरट बोने चाड़ी वेले कटो ಏರ್ ತೋನೆ ಜರಿತಾರೆ ಬಸ್ಕಿ ಮರಟ್ ಬಾರಿ ದಾಂತ ಕೈ ಬಿಟ್ಟಳ ಬಾರಿ ಬಾಯಿ ಬಂದು ಬೋರೆ ಮದನಿ ರು ಲಾಗ ತೆರಿಜರೆ ಶುದ್ಧ ಆಸೆ ಸಂಜೆ पेन मरता कुछ थोड दर सक्रे जग बायना डिवाइडर सेमटो आणि 10 मिनिटात सीओ मिनिटा उदाट श्वासात थोडं ध्यास असे उदाट होठ कंठ हले नाही जीव न सुमरे राम हमारा जप करे हम बैठे आराम मीवा 21,600 मी गई श्वास अंतर श्वासात थोडं ध्यास किसी उदाट जगबाई वेट जगबाई शिक्षम महादेवा ನನ್ನ ಯಾವ ಪರ ಈಗ ನನಗೂ ಹೇತು ಕಿಂತು ನಿಜರೆ मी बच्चराया राजू सीओ मिनटा 10 मिनटा 15 मिनटा ಒಂದು ಗಂಟೆ ಹೊತ್ತಕ್ಕೆ మీరు ಕೂಡ जो वैतिक बुद्धी वाईट बुद्धी नष्ट ಅಂತ आणि जगबाई नुकून चोकोडकिंत श्रीशंभू महादेव चोकोडकिंत ಇದು ಆಕೃತ ಸ್ಟೆಪ್ ಆದು ಮಹಾಭಾರತ ಬಗ್ಜಲ್ ಬೋಡ್ಕೆ ಮಾಯವಾಡ್ ಮಾರುಪಡ ಶಕ್ತಿ ಬಗ್ಜಲ್ ಜಾಗೃತ ಆಯೋ ಅಚ್ಚಲ್ ಮಾಡ ಸಿಗಡಿತ ಮಾಂತ ಅದೆಲ್ಲ ಮಾಪು ಸದ್ಗುಣ ಮಹಾತ್ಮನ ಅವಸರಂ ಅಂತ ಇದಂತ ಅವಾರ್ನಾಗ ನಿಮಗೆ ಉಂಡೆ ಪ್ರಚಾರ ಕೇಂದ್ರ ನಾಟೆ ಗಾಂಡಿರ್ಕೊಂಡು ಮೆಲ್ಲವೆ ಹಾಟು ಮಾವಾಯ್ದು ಗೋಡಿ ಧರ್ಮದ ಪರಿರಕ್ಷಣೆ ಕೇಳೈತೆ ನಂಗಾದಿತ್ತು ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ಪರೋಗಿರ जिम्मेदारी पाटलान परोगिर जिम्मेदारी कटोळान परोगिर जिम्मेदारी इंकी चुरी चुरू संख्या हाडे मासर मानता संख्या
के वाड़ी की वाले कारण मावर बहुपाटला वरुण जोग संदिर टाड़ी पाट अचोरवेडी महिनल नार नाटी वन मत गरज मंत जाति जाति तो लासे माती इचोरो शरीर ता झिझिकिंतो इचोरो शरीर तो तकलीफ बात के नार नाटी ना जाति ना अभिमान मदना ना जाति ता अभिमान मदना गौरव मदना भय बाबा ना गौरव मदना जाति ता गौरव मदना दीक्षा वाक नदी में हाथ में दीक्षा सुटी की तेकर यू गोष्ठी पीस ताक के जन विश्वास किंतो जर्नी में सुटी की ताक के ताक को गदा के बदे पे में कुन काम की इंजर नेट अवकाशम सीता काट के मा जो गदान पोर्शन वाल को स्वामी को महात्मा स्वामी को नाव कोटि कोटि वंदन जय शिवा ಇದು ಬಾಬಲ್ ವೇತಾನ್ ದೋರ್ ಹನುಮತ್ ಬಾಬಲ್ ಜೈ ಸೇವಾ ಸೇಲೆ ಮಾಮಾ ಜೈ ಶಿವ ಇತ್ತು ಮನ್ सबन फुरला ಅಂತ ಇದು ಗೋಷ್ಠಿಗೆ ಜರಸೆ ಸೇವಾ ಸೇವಾ ಜರಿತೆ के तानगा शिवाय जर वेचु मापन मत दया किसी ಅದಕ್ಕೆ ಸೇವಾ की शिवा के तान बार से नंते शिवाय यंत्र जर ಇದು जोका जय शिवा।